बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. प्रितीच्यानो, देवाचो मोग अणभवूंक आमी ह्या देव मंदिरांत एकठांय जाल्यांत. आमकां सगल्यांक देवानूच सापून हाडल्यांत, कित्याक ताका आमची चड काळजी आसा आनी आमची देव मोगान अपुरबाय कोत्ता. शांत मनान ह्या वेळार आमी मागण्यांत वांटो घेवया. मागण्यांत आमी विशय असो घेतला, कित्याक मागतात तीं घेतात, सोदतात तांकां मेळटा आनी दारार मारता तांकां तें उगडटलें. मोगाचो बाप आमकां म्हणटा, मागात आनी तुमी तें घेतलेत, सोदात आनी तुमकां मेळटलें, दारार मारात आनी तें तुमकां उगडटलें. तर हो विशय आमच्या मनांत दवरून आमी भावार्थान आनी विस्वासान ह्या मागण्यांत वांटो घेवया. आमच्या जिविताचे चाली आनी वागणूको एका सुपुल्ल्या भुरग्या भाशेन नितळ आनी निर्मळ करून जेजू लागीं कृपा मागुया. आनी हे वेळार भावार्थान भक्तीन देवाक आमचें समर्पण करुया. सगळीं थोडो वेळ ओगेपणान उंड्याच्या रुपाकाल आसलेल्या जेजूक नमस्कार करुया. जेजू आमकां बापा लागीं मागूंक उलो करता. हें मनांत नियाळून ताका येवकार दिवंक आमी गीत गावया. येवकार पवित्र आत्म्या. येवकार पवित्र आत्म्या, तुका आमचे मोदे, तुजे सक्तीन आमकां भर, राव तूं आमचे सवें. येवकार पवित्र आत्म्या, तुका आमचे मोदे, तुजे शक्तीन आमकां भर, राव तूं आमचे सवें. तूं एक जिवें उदक, सासणां व्हांवती भुजबोंडार आनी बोदिना, सगळे स्तुतलय. तूं एक जिवें उदक, सासणां व्हांवती भुजबोंडार आनी बोदिना, सगळे स्तुतलय. येवकार पवित्र आत्म्या, तुका
तुका आमच्या काळजान गावे पिकोय नवे कोर बापाक बगूंक सासना तू एक जिवे उदो सासना वाकीचो भुजबंडार आनी बोदिना सगळे सुचलो तू एक जिवे उदो सासना वाकीचो भुजबंडार आनी बोदिना सगळे सुचलो येवकार पवित्र आत्म्या तुका आमचे मोदें तुजे शक्तीन आमकां भर राव तूं आमचे सवें येवकार पवित्र आत्म्या तुका आमचे मोदें तुजे शक्तीन आमकां भर राव तूं आमचे सवें संवसारी वस्तूंनी गिरेस्कायेन आनी संवसारी जाणवायेन आमी गोरवान भरल्यांत. हेच गोरवान आमचें सगळें सादेपण आमी धांपून दवरलां. जेजूचो ताळो आयकूंक आमी फाटीं सरल्या. ताचो मोग अणभवूंक, ताचें उतर पाळूंक, ताका सोदूंक, ताका रुबरू पळोवंक आमी प्रयत्न करूंक ना. जायते फावटी आमच्या बोडायचेर पातयून देवाच्या दारार आमी मारूंक फाटीं सरल्या. आमच्याच विस्वासाचेर पातयून आमी देवा लागीं मागूंक ना. ताका आमी उलो करूंक ना. आमी चुकल्या सायबा. आमकां बोगोस सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. तोरी ह्या आनी हेर सगळ्या पातकांची दूख धरून बापा लागीं बोगसणें मागूंक आमी गीत गावया. सगळे तुजे ओकमान. I-28 पेज 133. सगळे तुजे ओकमान मोगाचो देव बक्षिता. सगळ्या तुज्या वायटा गुणाचे ओको दिता. सगळे तुजे ओकमान मोगाचो देव बक्षिता. सगळ्या तुज्या वायटाक गुणाचे ओको दिता. ओतम्या म्हज्या काळजांत
देवाचे उपकार आठवून जिवीत तुझे कोरे देण्यानी बोरीत वेता जीव नवो बळ नवे तोरणी पिराय परतोता जिवीत तुझे कोरे देण्यानी बोरीत वेता जीव नवो बळ नवे तोरणी पिराय परतोता आत्म्या म्हज्या काळजांतान देवाचे उपकार आठय आत्म्या म्हज्या काळजांतान देवाचे उपकार आठय मोगाचेनो आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारीत जाल्यार आमचें जिवीत एक पेटलोले वाती सारकें वारें मारून वात केन्ना पालोवतली तें आमच्यांनी सांगूंक जायना तशेंच आमचें जिवीत हे संवसारांतलें केन्ना सोंपत तें आमच्यांनी आटापूंक जायना हे पासत आमी सदांच देवाक मागणें करून दिनवासूंक फावो दर एक दीस दर एक घडी आमकां ह्या संवसारांत जियेपाक देवूच आदार दिता ताचे आमी सदांच उपकार आटोवंक आनी दिनवास दिवंक फावो हेच मनान आनी भावार्थान देवाक आमी दिनवास दिवया बापा आमकां तूं एक एकल्याच्या नांवान वळखताय आनीक तुवें आमच्या जिविताची दिशा आदींच फुडें मांडून हाडल्या आनी तेच वाटेन तूं आमकां चलयताय देखून आमी तुका आर्गां दिता आर्गां तुका बापा आर्गां तुका बापा जेजू तुका आमचो मोग आसा देखून तूं आमकां आपल्या बापाशी मागूंक उलो मारता हे पासत आमी तुका दिनवासता दिनवास तुका जेजू दिनवास तुका जेजू जेजू तूं आमकां सुर्गीचो तेबो सोदूंक आनी बापाच्या दारार मारूंक तूं आमकां शिकयताय म्हूण आमी तुका मोहिमा दिता मोहिमा तुका जेजू मोहिमा तुका जेजू देवान दिल्ल्या सगल्या बरापण्या खातीर ताका दिनवासूंक आमी गीत गावया आर्गां तुका सोमया E2 पेज 76 आर्गां तुका सोमया आर्गां तुका दोनिया आर्गां तुका आर्गां
पोचलोय तुजो मोग करच्याक तुवें म्हाका पोचलोय तुजी जागरी करच्याक तुवें म्हाका वेचलोय सासणाक चुकाक पावच्याक तरी म्हाका फावो न्हय सोम्या फावो न्हय तरी म्हाका फावो न्हय सोम्या फावो न्हय आर्गा तुका सोम्या आर्गा तुका दुनिया आर्गा तुका आतां आनी सासना निमाण्या त्या जेवणार ओयद नुगुडलोय मोचे तारण करच्या बापाक भेटोवन दिलोय सासनाच्या मनांतलो म्हाका तुवें राखलोय तरी म्हाका फावो न्हय सोम्या फावो न्हय तरी म्हाका फावो न्हय सोम्या फावो न्हय आर्गा तुका सोम्या आर्गा तुका दुनिया आर्गा तुका आतां आनी सासना इसायास प्रवादाच्या पुस्तकान 25:55 वोळ 10 आनी 11 अशें आमकां सांगता. जशें पावस आनी बर्फ मळबांतावन पडटा आनी बेश्टी परतून वचना, बोगोर वोंप्यांक बी आनी जेवपाक जेवण दिवन जमीन शिंपतात, तिसफळ करतात आनी बीं किल्लायतात, तशेंच देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता तें उतर देवाची कुशी पाळल्या बगोर आनी देवान करूंक फॉर्मायलां ते शाती पावयल्या शिवाय निर्फळ जावन देवाशी परतून येना. हाचे वरवीं आमकां कळोन येता देवाचें उतर कितलें बोलिश्ट आनी पदवेदार तें. पवित्र पुस्तक म्हणल्यार आमकां एक देवाचें उतर आनी पवित्र पुस्तका वरवीं देव आमचे लागीं उलयता. तर हें सासणीक जिवीत दितलें देवाचें उतर आमी काल्तिकायेन आनी मोगान आयकूंक तयार जावया. सगळीं उबीं रावया. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान 22:11 वळी 5 ते 13. आनी ताणें तांकां सांगलें, तुमचे मदें कोणेकल्याक एक इश्ट आसा म्हूण समजात आनी खो मोदयांनीर तांचेशी वचून अशें म्हणटा, इश्टा म्हाका 3 उंडे उसणें दी. म्हजो एक इश्ट वाटेचो पावून चल्ला आनी ताका वाडूंक म्हजे लागीं कांयच ना. आनी त्या मनशान भितर तावन अशी जाप दिली, म्हाका त्रास दिवं नाका. आतां दाराक खिळी घाली आनी म्हजीं भुरगीं आनी हांव न्हिदूंक गेला. म्हज्यान उठून तुका दिवंक जायना. आनी तो दारार मारितूच रावत जाल्यार
हांव तुमकां सांगतां, तो मनीस इश्टागतीक लागून उठून दिना जाल्यारूय ताचे कोरांदायेक लागून ताका गरज तें काडून दितलो. तशेंच हांव तुमकां सांगतां, मागात आनी देव तुमकां दितलो, सोदात आनी तुमकां मेळटलें, दारार मारात आनी तें तुमकां उगडटलें. कित्याक मागतात तीं घेतात, सोदतात तांकां मेळटा, आनी दारार मारतात तांकां तें उगडटलें. मासली मागतल्या आपल्या पुताक मासलेच्या सुवातेर एक सोरोप दीत, तसो तुमचे मोदें कोण बापूय आसा जायत, वो तांती मागीत जाल्यार बापूय ताका विंचू काडून दीत. तुमी वायटोवी जावनूय तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवन तुमी जाणात जाल्यार तेवून कितलो अदीक तुमचो सुर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक पवित्र आत्मो दिवचो ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराचेर आमी थोडो वेळ नियाळ करुया. लॉरेन्स नांवाचो एक आस्तीक भाटकार, पूण सगोट म्हणटात तो चामटो, ताचे मूठभर लेगून सुटपाचें ना. पेद्रू ताच्या भाटान रावतालो आनी परत परत वचून आपणाक इल्लो भाटाचो कुडको दी म्हूण पोरातून मागतालो. पूण हो भाटकार कसोच कान हालयनासलो. शेजारी पेद्रूक समजायताली, आरे पेद्रू, तूं गरजे भायर धांवता, कुस्कूट तुका ना मेळचें पुता. पूण सांगचें तें कितें? तो भाटकार पेद्रूचें आयकोन आयकोन उपगलो आनी शेवटाक एक इल्लो कुडको भाटाचो पेद्रूक काडून दिलो. होच निरोप आयच्या शुभ वर्तमानांतलो आमकां सगल्यांक माग, बाप तुका दितलो, दारार मार, तो तुका दार उगडटलो, सुर्गीचो बाप तुका मोगान दितलो. जो कोण थांबो नासतना मागता, विस्वासान विनंती करता, देव आपल्याक जाय तेन्ना दितलो म्हूण आशा दवरता, ताचें मागणें सुफळ जाताच. देव आमकां उपोट दिता, खुबशें आमकां मागनासतना मेळटा. तुका कितें जाय, केन्ना जाय, कितलें जाय, कशे भाशेन दिल्यार फायद्याक पडत हें देवाक तावें आसा. थांबनासतना मागणें करतलो आपलें काळीज देवाचे काकलुतीक उगडटा आनी सगोट देवाक आदीन तो करता. कांय बापूय आसात ते जायत्यो चुकी करतात, पूण आपल्या भुरग्यांक मात्र अपुरबाय दाखयतात. तांकां ते सदांच खुशाल दवरतात. सुर्गीचो बाप आमचो चड मधूर आनी मोयपाशी काळजाचो. पवित्र आत्मो ताचें
व्हडांतलें व्हड देणी आमकां पवित्र आत्म्याक उलो कर, ताचो उजवाड सोद. तो आमकां शिकयता आनी जेजूचे नीज गोवाय करता. जेजू आपल्या आपोस्लांक सोडून बापाशी वेता म्हूण आपोस्ल दुखी जाले. सोमयान तांकां सांगलें, हांव गेलों जाल्यार तुमकां आदावाचें. शारुती तुमचे सवें धाडटलो. बापासून निबजता तो स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो म्हजे विशीं गोवाय दितलो आनी सुरवातेक तावन तुमी म्हजे सांगाती आसतले देखून तुमी म्हजे विशीं गोवाय दितले, अशें जेजू शिसांक सांगता. जशे परीन त्या पेद्रून भाटकारा लागीं मागीत रावलो आनी भाटकारान पेद्रूक बाटाचो इल्लो जागो दिलो, तेच परी आमी सर्गीच्या बापाशी थांबोन आसतना मागीत रावूंक प्रयत्न करुया. आनी बाप आमचो ताळो आयकतलो आनी आमकां फावो तेन्ना तो दितलो. हो विस्वास दवरून आमी आमचें जिवीत ह्या संवसारांत जिवूंक वावरुया. प्रितीच्यानो, मोगाचो बाप आमकां म्हणटा, मागात आनी तुमी घेतलेत, सोदात आनी तें तुमकां मेळटलें, दारार मारात आनी तें तुमकां उगडटलें. जायते फावटी ओगीच रावून आपल्याच भितर मागणें करता तें देव आयकता. तर ह्या शांत सकाळच्या वेळार ओगीच रावून उंड्याच्या रुपाकाल आसलोल्या जेजूचेर नदर दवरून आमी आमच्याच भितर ओगीच रावून मागणें करुया. देवाची कृपा आमकां मेवल्या म्हूण ओळखून घेवन आमी गीत गावया तुज्या हातान. R38 पेज 196. तुझ्या हातान जीव प्राण म्हजो, तूच म्हजो आसरो. जिणेक म्हजे तुजे विणे ना शांती ना बरवासो. तुझ्या हातान जीव प्राण म्हजो, तूच म्हजो आसरो. जिणेक म्हजे तुजे विणे ना शांती ना बरवासो. जेजू तूं मोग
सोडवणेचो जेजू तुमोलो जीवो अमृत जिविताचो तारक्तो तम्याचो कोबर सोडवणेचो सांत जुमाच्या शिवर्तमानांत अविस्वर 14 वोळ 13 आनी 14 अशें आमकां मेळटा. जेजू आमकां म्हणटा, तुमी म्हज्या नांवान मागशाय तितलें हांव करतलों आनी अशी पुता सवें बापाक मोहिमा मेळटली. तुमी कितेंय म्हजे नांवी मागशात जाल्यार हांव तें करतलों वो दितलों. ही जेजूची उतरां आयकून आमी आमचो भावात आनी बरोसो तीर करून जेजूच्या पांयशी आमची मागणी दवरुया. दर एका मागणे फाटल्यान आमचो जबाब जातलो, दोनिया देवा आयक आमचो ताळो भोक्तीपणान मारता उलो. आमच्या जिविताचे यात्रेन आमी सगल्यांनी आमचोच भावात पयलो आकारूंक आनी जेजूच्या साक्षीदार जावंक बापा लागीं कृपा मागुया. जबाब: दुनिया देवा आयक आमचो ताळो भोक्तीपणान मारता उलो. आमी सदांच आमच्या जिवितान देवाची खुशी सोदूंक आनी थांबोन आसतना बापा लागीं आमकां फावो तें मागूंक आमचें मन उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब: दुनिया देवा आयक आमचो ताळो भोक्तीपणान मारता उलो. बाप आमची सदांच काळजी करता म्हूण ओळखून घेवन आमकां सासणीक जिवीत दितल्या ताच्या दारार आमी सदांच मारूंक आनी सर्गीचें दार आमकां उगडल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब: दुनिया देवा आयक आमचो ताळो भोक्तीपणान मारता उलो. आमचे बरे वागणुकेंतल्यान आनी उलोवपांतल्यान जेजूक आमचे मोदें दवरून आमच्या पेल्याक सदांच बरें करूंक बापाची गोठाय आमकां मागुया. जबाब: दुनिया देवा आयक आमचो ताळो भोक्तीपणान मारता उलो. मोगाच्यानो, आमच्या बापा हे मागणे आमी दर दिसा सदांच आमच्या जिवितान म्हणटा, पूण त्या उतरांचेर आमी नियाळ वो ताचो अर्थ जायते पावटी समजून घेनात. हे मागण्यांक भोव खोल अर्थ आसा. हे मागण्या वरवीं आमी बापाक उलो मारता, ताका दिनवासता, ताची कृपा मागता आनी आमचो दिसपटो गिरास आमी ताचे लागीं मागता. तर ह्या वेळार भोक्तीपणान आनी मोगान आमचे बापा हे मागणे आमी सगलीं म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं,
तुझी कशी सरकार तशी तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पथकां बोगोस, आनी आमकां तळण्यांत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.